खातीर आमी गीत घेवया 826 सगळीं आमी एकठांय जावया. Sogli ami ektai zavuya, sogli ami lagi sohorya, dunya teman wakaruya, anodam so takasuya, kamratu kodok dunia, jivitatu soru dunia. Amka burgyak tu wartakoy, tu sharaja borun bakoy, tarona tu kodok dunia, shivita tu soru dunia. Amka burgyak tu wartakoy, tu sharaja borun bakoy. Bapaची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमचे सुमियें जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळीं आसूं. तुमचे सगळे आसूं. म्हज्या पुरबायचे भुरग्यांनो, तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. ही मिसाची भेट किरीत भाशेन तुमचे खातीर आमी समोर उमतां. आनी आयचो विशय आमकां किरीत भाशेन सांगता एकामेकाचो मोग करूंक आनी किरीत भाशेन जेजू आमकां आयज बुजवणेची उतरां दिता. हांव तुमकां केन्नाच अनाथ सांडचो ना. आय वील नेवर लीव यू एज ऑफन्स. माय पाय नासलोलो like a child without his or her parents. हांव तुमकां किरीत भाशेन आनीक शेरोती धाडटलो. I will send you a helper, an advocate to help you out so that you are not alone. So much God loves us. ह्या उतरांचेर आयज आमी गोट नियाड करुया आनी जेजू आमचो देव सदांच आमच्या सांगात आसा म्हणून ह्या मिसांतल्यान देवाक आमी आर्गां दिवया. आनी जायती पावटी ताची आसणी आमी ओळखूंक ना. तो आमच्या सांगात आसा म्हणून आमी मानून घेवंक ना. ह्या खातीर जायती पावटी आमच्या जिवितांत भिरांत आयल्या. जायती पावटी आमच्या जिवितांत निराशीपण आयलां. हें सगळें ओळखून बोक्षण मागून देवाची काकुतीक उलो मारुया. Lord, have mercy on your people gathered here. Christ, have mercy on your people gathered here. We confess we have sinned in our thoughts, words, and deeds. Lord, have mercy on your people gathered here. Let us in one voice glorify the Lord. Onut muima, muima Devan Shanti so liamur shan. Onut muima, muima Devan sorgana hanut sogan. Amcha Deva sorgarasa, ami tuka no man kortau. Ami tuka din mastita, tuझे boy mek por kortita. Onut moima, moima deva shanti so liamon shan.
जेजू क्रिस्ता देवा पुता आमचे मागणे तू आयकसूया संसाराच्या सोडवंदारा मेळो शिकोन घातूत आमकां उनूत मोहिमा देवा शांती सोल्या मोक्षा उनूत मोहिमा देवा सोर्गारा आनूत सोका मोहिमा तुका देवा बापा मोहिमा तुका जेजू क्रिस्ता मोहिमा तुका पवित्र आत्म्या मोहिमा त्रिएकोची देवा उनूत मोहिमा देवा शांती सोल्या मोक्षा उनूत मोहिमा देवा सोर्गारा आनूत सोका आमेन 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 प्रार्थुया सर्गींच्या बापा पुनर्जीवन जाल्लो तुजो पूत सगळोच पवित्र आत्म्यान भरलो आनी मोहिमेवंत जालो आमकांय ताणें हो आपलो पवित्र आत्म बासायला आमच्या सांगाता तो आसतलो आनी आमचे भितर तो जियेतलो म्हूण जेजून आमकां खात्री दिल्या तर ह्या स्वताच्या आत्म्यांक पाठय आनी ताच्या आदारान जेजूचो मोग करूंक आनी ताच्यो आज्ञा विस्वासीपणान सांबाळूंक आमकां फावो कर आमचे सुमया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो दिव तुजे सवी पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणीच्या ससनांक आमेन दोर दुतांच्या इतिहासावेले वाचप फिलीप समारियेच्या एका शारांत गेलो आनी तांचे मोदें ताणें क्रिस्ताक पोरगोट केलो ताच्या विस्मितांची खबर आयकून वो आपणे काशातीं पडयलीं देखून फिलीप पोरगोट्टालो तो संदेश एका मोनान मानून घेतलो देवचार बसलोल्या जायत्या जाणांतले मेळे आत्मे बोब मारून भायर सरताले आनी पुस्कोळ आर जाल्ली आनी तोटी बोरी जातालीं हाका लागून त्या शारांत व्हड कुशालकाय वसताली सामारियेच्या लोकान देवाचें उतर मानून घेतलें म्हूण जेरुसलेमांत आसलोल्या दोर्बदूतांनी आयकलें आनी पेद्रूक आनी जुवांवाक तांचेशी धाडले थंय पावल्या उपरांत भावार्थ्यांचेर पवित्र आत्मो दिवूंक तांणी मागणें केलें कारण तांचे मदल्या एकल्याचेर पर्यान पवित्र आत्मो आजून दिवूंक नासलो तांकां फकत सुमया जेजूच्या नांवान पवित्र स्नान दिल्लें तेन्ना पेद्रून आनी जुवांवान तांचेर हात दवरले आनी तांणी पवित्र आत्मो घेतलो देवाचें उतर हें ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो प्रितुमे वेल्या सोमेस मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात सगलीं म्हणुया प्रितुमे वेल्या सोमेस मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात प्रितुमे वेल्या सोमेस मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात ताचे मोहिमेची किर्ती गाजोयात देवाक सांगात कितलीं विचित्र तुजीं कर्तुत्वां जबाब प्रितुमे वेल्या सोमेस मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात सगली पृथ्वी तुजे मुखार साश्टांगी पडटा तुका गायोना गायता तुज्या मनाक गितां घोडटा येयात आनी देवाचीं कर्तुत्वां पळयात मनशां मदें घोडिल्लीं विस्मितां आमकां तोटाक करतात तसलीं जबाब प्रितुमे वेल्या सोमेस मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात दोर्याची ताणें केली सुकी बाट आनी न्हंय उतरून सुख्या पावलांनी ती पोलतोडी पावली ह्या पासत ताचेरूच आसूं आमचो संतोष
आपले पदवेन तो सदांकाल राजवट चलयता. जोबाब प्रितुमे वेल्या सोमेस मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. देवाची भोक्ती करतल्यानो सगलीं तुमी येयात आनी आयकात. म्हजे खातीर ताणें कितें केलां तें वर्णिता. म्हज्या मागण्याची देवान बेपरवा करूंक ना. आपलो मायेमोग म्हजे वेलो पयस काडूंक ना. ताचें नांव व्हड जावं. जोबाब प्रितुमे वेल्या सोमेस मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. A reading from the first letter of Saint Peter. In your hearts, reverence Christ as Lord. Always be prepared to make a defense to anyone who calls you to account for the hope that is in you. Yet, do it with gentleness and reverence, and keep your conscience clear, so that when you are abused, those who revile your good behavior in Christ may be put to shame. For it is better to suffer for doing right, if that should be God's will, than for doing wrong. For Christ also died for sins once for all, the righteous for the unrighteous, that he might build us to God, being put to death in the flesh, but made alive in the Spirit. The word of the Lord. Thanks be to God. Alleluia, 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 Jesus said, "If a man loves me, he will keep my word, and my Father will love him, and we will come to him." Alleluia, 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 Sorvispo तुमचे सोबे आसू. तुमचे सोबे आसू. Giua pormoni, Gesù Cristace शुभ वर्तमान. Moima tuka soumya. जेजून आपल्याशी सांग म्हणलें, तुमी म्हजो मोग करशात जाल्यार म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्यात. आनी हांव बापा कडेन मागतलों आनी तो तुमकां आनीक एक शेरोती दितलो. आनी हो तुमचे सोबे सदांकाल आसतलो. तोच तो स्वताचो आत्मो. संवसार ताका घेवंक शकना, कित्याक संवसार ताका पळयना आनी ताका वळखोयना. पूण तुमी म्हाका वळखतात, कित्याक तो तुमचे सांगाती रावतलो आनी तुमचे भितर आसतलो. हांव तुमकां ओनात कशें सांडचो ना, पूण तुमचेशी येतलो. आनीक थोडोच वेळ आसा आनी संवसार म्हाका आनीक देखचो ना. पूण तुमी म्हाका देखतल्यात, कित्याक हांव जीव आसा आनी तुमी जीव आसतल्यात. हांव म्हज्या बापा सोबे आसा आनी तुमी म्हजे सोबे आसात. आनी हांव तुमची सोबे आसा म्हूण त्या दिसा तुमकां कळटलें. म्हज्यो आज्ञा घेता आनी पाळटा, तोच म्हजो मोग करता.
आनी म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो आनी हांव ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी ओळख दितलो. Gesù Cristaci, Shu portamahani, Wakani duka Krista. My dear children, have we ever realized what happens after the war? What happens after there is a cyclone? What happens after there is an earthquake? There is loss of life, loss of property, and devastation all around. And after that we see Red Cross society helping those people. We see doctor from Red Cross picking up a child and hugging him, that child close to his heart. But yet, in the eyes of the child, we see only darkness. There's no hope, because many of the children, they lost their parents because of earthquake, because of war, because of cyclones. In spite of so much aid that is given to them, life can never be the same for this child and for these children. जेन्ना आमच्या संवसारांत झुजां जातात, सायक्लोन जातात, भुंयकांप जातात, तेन्ना जिवीत कोबार जाता. जायती फावटी घोवाक आपली बायल मेळना, मरून वेता. बायलेक घोव मेळना, घोव मरून वेता. आवय बापायक भुरगीं मेळना, मरून वेतात. आवय बापाय उरतात. भुरग्यांक थोडे फावटी आवय बापाय मेळना. ह्या भुरग्यांक आमी म्हणटा ऑर्फन्स, अनाथ भुरगीं. ह्या भुरग्यांच्या दोळ्यांनी आमी पळयत जाल्यार तांकां आनीक भरवंसो ना. तांची जिवितांत ती पळयतात, ह्या फुडें आमकां फकत काडूकूच आमची जिवीत फकत कोडू जातली. कित्याक एकसूरपण येता तांच्या जिवितांत. आवय बापूय जो मोगाचो तांचो आसलो, तो आवय बापूय तांच्या सांगाता आनी केन्नाच तांकां दिश्टी पडना. तांकां सगळें आसा, जेवण आसा, रावपाक घर आसा, पांगरूंक आसा, सगल्यो वस्तू आसा, तरी आसतना एक मोगाची वस्त ना तांच्या जिवितांत म्हणल्यार तांचो आवय बापूय. कित्याक हीं भुरगीं अनाथ जाल्यांत. आनी जेजू हीं उतरां वापरता, हांव तुमकां अनाथ सोडचो ना. आय विल नॉट लीव यू ऑर्फन्स. बुजवणेची उतरां. जेन्ना हांव सेमिनारीन गेलो SSC करून, तेन्ना म्हज्या जिवितांत असले दीस आयले. सेमिनारीन गेल्या उपरांत जोरी हांव कुशेन गेलोलो सेमिनारीन वेता वेता म्हणून, पूण सेमिनारीन गेल्या उपरांत आय फेल्ट दॅट लॉस ऑफ माय फादर एंड मदर इन द सेमिनरी. I was in a way uprooted from my family and planted in the seminary. दिसाचो कांय रडोंक जायना. भुरगे म्हणटाली SSC करून येयला, हो वाडलोलो भुरगो, हो कित्याक रडटा? And what I used to do, I used to cry in the night, pull my bedsheet on top, आनी रडटालो रातचो. I was missing my parents. It was a painful experience. I felt like an orphan at that time. And I thought I was the only one who was crying night time. But later I realized there were so many other brothers
They were also crying night time. Bedsheet udaytare rottale ami. But gradually we came to adjust ourselves, and seminary became our second home. And magir seminarin ami वाढले and कुशालकायेन वाढले. But at that time, when we just entered into the seminary, we experienced that pain. I know what it means to live apart from your father and mother, no matter how big, how old you are. It is painful. आणि जेजू जाणा आसलो हें म्हज्या शिसा मदें घडटलें म्हणून. जेन्ना हांवें तांकां सांगलें हांव बापाची वेतां, तांचे मुखार मोड पडलें. कित्याक their life was revolving around Jesus and with Jesus at the center. पूण जेन्ना जेजू काडलो, they were getting this feeling like orphans, अनाथ कशे. आनी ह्या खातीर जेजू आयच्या वाचपान म्हणटा, हांव तुमकां अनाथ सोडचो ना. I will not leave you orphans or like orphans. I will send my helper to you, my advocate. And who is this advocate? Who is this helper? The Holy Spirit. पवित्र आत्मा येतलो आनी तुमच्या सांगात तो आसतलो, तुमच्या भितर तो आसतलो. आनी तुमकां कितें करतलो? आपल्या पदवीन बोडान बसतलो. तुम्ही मागीर मागीर भियोवचे ना. तुम्ही बोडान ताच्या म्हजी पोरकुटणी करतली. कित्याक आत्मे वरवीं हांवूय तुमचे भितर जियेतलो. I will live deep within you through this Holy Spirit. तुम्ही म्हाका पडचे नात थोड्या वेळान. आतां तुम्ही म्हाका पडयतात, पूण मागीर हांव तुमचे सगळे आत्म्यान आसतलो आनी परतून म्हाका तुम्ही पडयतल्यात. कित्याक हांव तुमच्या सांगात आसतलो. हे भाशेन जेजू आमकां किरीत भाशेन आयच्या वाचपान हो म्हत्वाचो संदेश दिता. आनी किरीत भाशेन आमी जाणाव ह्या दिसांनी आमचें जिवीत कसले संकश्टांक दुखांक सांपडलां पळय तें. आयज आमचे लागीं पयशे आसून कांय जायना. आमचे खंय वचूंक जायना. जिवीत कितलें अवघड जालां. आमी पिंजऱ्यान कशीं जियेता. पण तरी आसतना असले भिरांतीच्या वेळार जेन्ना कोरोना व्हायरस आमी इतली भियेता, आमी कितली काळजी घेता, तरी आसतना जेजू आमकां सांगता गोठायेच्या उतरांनी, हांव तुमकां एकलो सांडचो ना. हांव तुमकां पवित्र आत्मा दितलो, गोठायेचो आत्मा. ह्या आत्मे वरवीं तुमकां बोड मेवतलें. ह्या आत्मे वरवीं तुमी हे पिडेचेर जैती बोन जातल्यात. ह्या आत्मे वरवीं ही भिरांत जी तुमच्या काळजांत मनांत आयल्या, ही भिरांत पयस जातली. बिकॉज फियर कम्स फ्रॉम द इवल वन. आमकां भिरांत देंवचारा करचून येता, पूण गोठाय आमकां देवा सोडची येता. तर असलें एकसूरपण जेजू आमकां सांग सोदता, हांव तुमचेर केन्नाच येवपाक दिवचो ना. म्हज्या आत्मे वरवीं हांव तुमकां सांगात करतलो, हांव आनी पवित्र आत्मा. मदर ट्रिजा म्हणटाली सदांच, व्हडांतली व्हड पिडा कॅन्सर हो दुसऱ्यो पिडा न्हय. व्हडांतली व्हड पिडा म्हणल्यार मनशाक आमी सोडून दिवप. To leave that person alone. ही जावन आसा आयच्या समाजाची व्हडांतली व्हड पिडा. ह्या खातीर आयची मीस संभ्रमता आसतना ह्या देवाच्या जेजूच्या उतरांचेर आमी किरीत भाशेन नियाड करुया. हें गीत हांव गायतलो, I will never forget you, my people. This hymn is taken from chapter 49 of Isaiah. आनी ह्या चॅप्टरान आवेसभरान देव सांग सोदता आपले पोरजीक, तुमी म्हणटात देवान तुमकां सोडल्यान. ना,
हांव तुमकां केन्नाच विसरचो ना कित्याक हांवें तुमकां म्हज्या ताळटाचेर रचून हाडल्या I have carved you on the palms of my hand. You all are so precious to me. And greatest love we find in the Bible is the love of a mother to the child. And God the Father says in that hymn, even if a mother forgets her child, even if a mother forgets her sucking child, I will not forget you. Beautiful words, comforting words to each one of us. हे भाशेन देव आमचो मोग करता. तर हें गीत आयकुया आनी आमचो जबाब दिता आसतना आमचो बोरमासो, आमचो बाबार्थ, आमचो मोग देवाचेर गोट करुया. आनी जेजू आमकां सांगता एकामेकाचो मोग करात. ह्या मोगा वरवीं देव आमचे मदीं आजीज जाता. जेन्ना आमी एकामेकाचो मोग करता तेन्ना जेजू आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक दिश्टी पडटा. आमी जेजूचे शीश जावंक पावता. जेजू आमचे भितर जियेता म्हणून दुसऱ्यांक गमून येता. असलें देणें आमकां फावो जावंक ह्या मिसाचे भेटेंत आमी कोतकोत्यान मागुया. I will never forget you, my people. I have carved you on the palm of my hand. I will never forget you. I will not leave you orphan. I will never forget my own. Does a mother forget her baby? Or a woman, the child within her womb? Yet even if these forget, yes, even if these forget, I will never forget my own. I will never forget you, my people. I have carved you on the palm of my hand. I will never forget you. I will not leave you orphan. I will never forget my own. Ubiravuya, आमचो बाबार्थ जो देवाची उतरां वरवीं जिवो जाला होच बाबार्थ उच्चारण सगळीं म्हणुया. Mantan देवाक सोर पवित्र बाप्पा स्वर्गान भितरच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्तांत ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्मे वरवीं गोरवी सभाव आमकां मरेता जल्मलो पांच फुलकां ताणें कोसोसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेलो तो मेल्या मदें येवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पवित्र देवा बापाचे उज्जत ताची मेल्याची मुर्चबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकठांय आत्म्याचें भोगसणी कुडीचें जणपण सासरेचें जिवीत आमेन. आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो आतां आमी बापा मुखार घालुया.
Let us pray for our church leaders that they may instill God's love in the hearts of their flock by their life and message. For this, let us pray to the Lord. Hear us, O Lord, for we call out your name, and we ask you to be with us, O Lord, in our needs. Bless us, Lord. Let us pray for our social leaders that instead of seeking their benefits, they may work for the betterment of the society in spite of all odds. For this, we pray to the Lord. Hear us, O Lord, for we call out your name, and we ask you to be with us, O Lord, in our needs. Bless us, Lord. Let us pray for ourselves that we may always abide by God's will, thereby showing our dedication to God. For this, we pray to the Lord. Hear us, O Lord, for we call out your name, and we ask you to be with us, O Lord, in our needs. Bless us, Lord. Let us pray for God's strength so as to give witness to our faith before others by our life of charity and good work. For this, we pray to the Lord. Hear us, O Lord, for we call out your name, and we ask you to be with us, O Lord, in our needs. Bless us, Lord. Let us continue praying for all those suffering with COVID-19, that God may grant them a speedy recovery, that the scientists may find a vaccine against this disease as soon as possible, for the good health of the health services and for the repose of those who lost their lives due to this pandemic. For this, we pray to the Lord. Hear us, O Lord, for we call out your name, and we ask you to be with us, O Lord, in our needs. Bless us, Lord. Abba Father, listen to our prayers and petitions, even those we have not voiced out, which petitions which are deep inside our hearts. Listen to them. We make this prayer to Christ our Lord. Amen. पेटवणे कमी गीत घेऊया C2 आमची फळे वर्धना. Amci pole vordana, miskolu kostaros, doyal baba muy moka, tanci purvi amkapos, doyal baba muy moka, tanci purvi amkapos. Uvitat bunye, danayam sahaja, Jesus aham soyo, deva kalsa aborcha. Jesus aham soyo, deva kalsa aborcha. Mucha baubrino emogentum cembolidan, surpedidat deva bapak, mantatos linsam magat. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाखाली मोहिमे आमच्या या ते पवित्र शुभेच्छा दवा सर्वे स्फोट मानून घेऊन
कोनवड्या बापा आमच्या पातकांक लागून निरपराधी पूत तुजो आमा अपराध्यां पासत कुसार मेलो पूण आमकां आपल्या आत्म्यान बरोवन तुज्या गोपांत व्हरूंक तो आपुणूच पवित्र आत्म्यान बरोवन पुनर्जिवंत जालो. ताचें मरण आनी पुनर्जीवनपण संभ्रमून आमी तुका हें बलिदान भेटयता तें तूं स्विकार कर आनी तांचे वरवीं पातकांतली आमकां सुटोवन तुजेशी ओडून व्हर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Sorvespo तुमची सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. Uyosze ami korung favo. सर्वेस्परा पवित्र बापा सूर काडी आमी तुका वाखाणूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्तन वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पास्काची बोली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकांचो लांब युग संपलो. इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सुपूर्णायेक पावलो. देखून पास्काचे संतोशाचे नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सुर्गींचे सोल दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povit, povit, povit. Dolbarazzo sorves portu. Sorgani sausa. Volia tuja voi popar. Ut sorgi tu casoi soi. Soi, soi, soi. Sorves porashi nabi. Yeta tata soi soi. Ut sorgi tu casoi soi. Soi, soi, soi. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण मागता जावं ती आमकां आमचे सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नवें दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराची हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेटच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartazo good por gotuya. Gesù meno, Gesù Gesù mozzarella, Gesù novia piedono. Bapa Jezuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो
आनी सुरुणची काळज तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुणा रोगा शेवतलें आमी समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांचास्को आमचे बागीन बापा, फिलीप आमचे गवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास दवरूं मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणाची काकलूत कर. तांकां तुजे शिश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजुडीत तुमकां मोडपणूक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव खार मारिये देवाची माये संगाती बागेन दोन दुता आनी सूर काडीत को मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणीच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुजे पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्यात जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सूर पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासण्याच्या सासण्यान आमेन. मोगाच्या भुरग्यांनो, have you ever experienced that feeling of being lost? गोंयच्या फेस्ताक गेलेली तुम्ही केन्ना साडल्यांत ते सगळे लुटीन कोण साडला तुमचे मदलो तेन्ना कितें जाता जायत आमचेर आकांत येता, भिरांत येता, आमी रडटा. आमकां अशें इतले मनीस दिश्टी पडटात पूण एकलो मनीस आमच्या तोंडार आंसू हाडिना. दुसरी मनशां येवन आमकां म्हणटात बाबा भियेनाकाय आमी तुका वत्तेनी, तरी आतां आमी इमट्यांनी रडटा. कित्याक त्या वेळार वी एक्सपिरियन्स द फिलींग ऑफ अबॅन्डनमेंट. like we experience that we are orphans, अनाथ भुरगीं कशीं. आनी जेन्ना आमची माय आमकां दिश्टी पडली, पाय दिश्टी पडलो, आमी वचून घोट वेंग मारून खुशालकायेन रडटा मागीर. वॉट इज जॉय इट इज. जेजू आमकां सदांच हे भाशेन दवरूंक सोदता. He doesn't want each one of us to experience this feeling of abandonment like orphans. तो आमच्या सांगाता रावंक सोदता आनी कसो रावता पवित्र आत्म्या वरवीं. तो ताच्याच बोडान पवित्र आत्म्याच्या बोडान सदांच ताच्या मोगाक गोवायकी दिवंक जे भाशणाचे पयल्या वाचपान आमी पळयता दोन दुतांनी देवाचें उतर परगोटलीं आनी जायतो लोक तांचें आयकोन क्रिस्तांव जालो, बावार्थाक वेंग मारली, मोगाचे ते गोवाय जाले. असले मोगाची गोवाय आमकांय कर म्हणून सुर्गीच्या बापाक उलो मारुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकयल्या शिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पळोवन नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरोंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशान अंतरेकता. तर आमकां जीवदार काकुतीन सर पातकांतली सुटूय आनी सोराकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमी जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आज ह्या वेळार कितें भाशेन आमकां म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजी कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय
सासरींचे सत्संग आमेन. समेची शांती सदांकाल तुमची सोबी आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक आस्त्या तोंडान क्रिस्ताची शांती वांटुया. पीस बी विथ यू. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमचे काकृत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमचे काकृत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. O जावन आसा जिबो उंडो. O जावन आसा जेजू आमचो सोमी जो आमकां येवन आपल्या मासा रोगता वरवीं पसून आपली मोगाची आज्ञा पाडूंक आमकां आदार आनी गोठाय दिता आनी पवित्र आत्मो आमचे थंय पाठयता आमकां एक आदार आनी सांगाती कसो. हे जेजूक शिवंक पयल्यान तितली आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना. पुडूचे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. May the body and blood of Christ bring me to everlasting life. An act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot, at this moment, receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. जेजू काल सांज शिवतना आमी गीत किरूया D9 एक तुजी आज्ञा आमकां. Tuci adniaka Tuwe nam somo keloi Toso ceka mekaco Ami adamo koco Ik tuci adniaka Tuwe nam somo keloi Toso ceka mekaco Ami adamo koco Bapa tu somongo keloi Toso samso keloi tu me Bapa moga tu ravnoi Tušicami tu čatravče Ik tuđi adnjajamka Tuve nam somo kenoj To soce kamekaco Ami atamo koco Ik tuđi adnjajamka Tuve nam somo kenoj To soce kamekaco Ami atamo koco
प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा, आमी तुजेशी पावूंक जेजू एकलोच आमची वाट. खोटेपणाच्या काडुकांत आमी चलना जावंक. तो एकलोच आमकां प्रकाशीत उजवाडाचें सोत. आनी ह्या संवसारांत हांवन एकलोच तो आमचें कोरें जिवीत. तर खंयच्याच बोडाक वो बुलोवण्यांक लागून ही आमची एकूच वाट आमी सोडूंक कदींच निर्मी नाका. घुसपाक गोंदोळ मनांत वमतेल्या शिकवण्या मदीं ही आमची एकूच कोडपा सारकी तीर सोत घोट धरूंक आमकां कुरपा दी. आनी आमचे सगळे वून ओमोडीक दिरवें राखून म्हणजे जिवन जेजूक आमचे भितर सांबाळून आतां आनी सासणांक जिवी आसूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमचे सुमये वरवीं. सर्वेस्पो तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबी आसूं. सर पवित्र देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. जेजू आमकां ही उतरां म्हणटा, हांव तुमकां एकसुरो सांडचो ना. हांव तुमकां खेरीत भाशेन पवित्र आत्म्याचो सांगाता दितलो. ताच्या सांगाता आनी ताच्या बोडान तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया F7 जेजूक आमचे मोदें दवरून. जेजूक आमचे मोदें दवरून. जेजूक आमचे मोदें दवरून. एकामेकांक प्रितीन हात प्रितीन हात दिवन हात दिवन. चलया आमी पोतून घाला. चलया आमी पोतून घाला. ताच्या मोगाक मनशांची मनशांची कूक. जेजूक आमचे मोदें दवरून. जेजूक आमचे मोदें दवरून. एकामेकांक प्रितीन हात प्रितीन हात दिवन हात दिवन. चलया आमी पोतून घाला. चलया आमी पोतून घाला. ताच्या मोगाक मनशांची मनशांची कूक. जेजू चलो मोगार रस्त्यार. मोगार रस्तो आमी दवरया. बेल्या चाकरी जेजून केली. बेल्या चाकरी आमी दवरया. बेल्या चाकरी जेजून